10-15 वर्सां सगळी फॅमिली येता तुमची आणि आता अभिषेक करून घरा वचपाची. आज सकाळी कितल्यांक उठली? हांव एक ल्हानपणाच्यान येता म्हणजे एक 6 वर्सांचो आसतनाच्यान येता हांगासर. बारीक देवूळ आसलें तेन्नाचें. आज तुम्ही सकाळी कितल्यांक उपास उठले? करता. आतां घरा कडेन उठलेले 2 आनी हो प्रवास करून येवपा आतां VIP दर्शन घेयना, लायनीनूच रावता. विथ फॅमिली आयल्या हय, तुम्ही? विथ फॅमिली येयल्या. दर वर्सा तुम्ही फॅमिली? दर वर्सा येता आमी आनी सकाळी फुडें दर्शन घेता. आनी आमची कमिटी आसा ती दर वर्सा कितें ना कितें सुदारणा करीत आसा. हाँ, 5-6 साल से कंटिन्यू है. 5-6 साल तक. अब कितने बजे सुबह कितने बजे उठे? आज तो लेट हो गए, वैसे 2 बजे 2:30 बजे आ जाते हैं. और अभिषेक के अभी आए हैं हाँ जी, विथ फॅमिली? हाँ जी. गोंयांतलें एक पुण्य तीर्थक्षेत्र अशें अत्यंत नावलौकीक आनी विशेष म्हणजे कितें आसा, अत्यंत सगळे गोंयभरसून लोक हांगा वर्सान येतात आनी महाशिवरात्रीन मुद्दाम सगळे पापक्षय जावं म्हणून एक गंगेचें स्नान करून देवाचो भितर वचून प्रत्यक्ष वचून हात लावन अभिषेक करपाक मेळटा. आनी दर वर्सा लोक श्रद्धा भक्ती आनी भावनेन मुद्दाम हांगा येतात. ज्या प्रमाणे जनन किंवा मरण कितें जाल्या नंतर येता त्याच प्रमाणे मुद्दाम जावन महाशिवरात्री सगळी कडेन आतां शिवरात्र जातात, पूण विशेष म्हणजे कितें आसा, हांगा पवित्र स्थानार ते मुद्दाम लोक येतात आनी एक स्नान करतात. ज्ञानाद अज्ञानात मनशा कडसून ते ज्ञानाद अज्ञानात सुखी जातात तेन्ना ह्या देवाच्या अभिषेक केल्या नंतर सगळे क्षय जाता असो एक परिवारापासून एक परंपरा आसा. त्या परंपरेनुसार सगळे लोक येतात आणि अभिषेक करतात आणि श्रद्धे भक्तीन भावनेन घरा वयतात. महाशिवरात्रीच्या पावनशेनी हांव सगळ्या समस्त जनतेक महाशिवरात्री निमित्त अभिनंदन जाता सगळ्यांचे. आणि सध्या कुंभमेळा चालू आसा, त्याच प्रमाणे हे एक आमचें तीर्थक्षेत्र आसा. ज्या कोणाक कुंभमेळ्याक वचपाक गावोंक ना तां वचूंक शकना, तेंच्यांनी हांगासर तीर्थाचेर स्नान करून श्री विष्णुदेश्वराचें दर्शन घेवन कुंभमेळाचे जे कितें तांकां प्राप्त जातलें आसलें पुण्य तें तेंचेर हांगासर घेवचें अशें लोकां कडेन हांव विनंती करतां. आयज सकाळी 9:30 आमचो पयलो अभिषेक सुरू जाला. तेच्या उपरांत हे प्रचंड गर्दी जाल्ली आसा. फाटल्या वर्सा मातसो आमचो प्रॉब्लम जालो, त्या खातीर थोड्यांक दर्शन घेवपाक गावोंक ना. तेजो सगळो लाभ खूब लोक घेता. आनी आयज आतां 4:30 जाल्ली आसा. ह्याच टायमार भाविकांची प्रचंड गर्दी जाल्ली आसा. तेन्ना हांव समस्त भाविकांक विनंती करता की तेंच्यांनी आमी आमचो हांगासर फराळ दिल्लो आसा, उपासाचे सगळे फराळ दिल्ले आसता. कणगां, कणग्यो, उपीट, कण, मुगाचें कण. तशेंच आमचे 12 आमचो महाप्रसाद सुरू जातलो 12 ते 12:30 मेरेन. तो सांजचो 6-7 मेरेन चालू आसतलो. तेन्ना प्रत्येक जे भाविक येतले हांगासर तेंच्यांनी आमच्या महाप्रसादाचो आनी उपासाच्या फराळाचो आस्वाद घेवचो. तशेंच सांजेच्या 7:45 आमी 1 वरा खातीर देवूळ बंद करतले साफ सफाई करपा खातीर. त्या उपरांत एक 9:30 ते 9 मेरेन भाविकांक दर्शन परत सुरू जातले. आमची जी मुक्तद्वार महापर्वणी आसा, म्हणजे स्वहस्ते महालिंगा शिवलिंगाचेर अभिषेक करपाक जाता, दूध घालपाक वता, ते 7:45 ते लास्ट 8 मेरेन घालपाक वतले. तेच्या फुडें घालपाक गावचें ना. तेच्या नंतर मुखदर्शन घेवपाक वतले. तशेंच 12 आमच्यो पालखी आसतली. पालखी जावन आमी देवीचे केळवा देवीचे आगमन जातले. ते केळवा देवीचे आगमन जाले काय त्यो मंदिरान येतलो आनी नाटक सुरू जातलें. नाटक सुरू जातकच सकाळी फांतोडेर 6 वरांचेर 27 तारखेक 6 वरांचेर दिवजोत्सव आसतलो. ते जालें काय रथोत्सव आसतलो. रथोत्सव जातकच आमची 10 सुमार अठशुद्धी सुरू जातली. अठशुद्धी जाली काय आमचो ते 1:30 महानेवेद महाआरती नेवेद आनी महाप्रसाद आसतलो. तो महाप्रसाद जालो आमचो कार्यक्रम सोंपतलो. तेन्ना ह्या तुमकां एक कमीच कमी हितूर छोटेशे तरेन चूक केल्ली आसा की आमचो कार्यक्रम कसो आसतलो तो. तेन्ना सगळ्यांनी महाशिवरात्रेची लाभ दर्शनाचो लाभ घेवचो आनी सगळ्यांक हांव महाशिवरात्रेची शुभेच्छा दिता. कितल्या दिसाचो कार्यक्रम आसता? हो कार्यक्रम 3 दिसाचो आसता. 25, 26, 27. 25 तारखेर आमच्या सकाळच्यान धार्मीक विधी चालू आसता. सांजची आमची पालखी आसता. पालखी जालें नाटक सोंपलें काय पालखीचेर 3 वरांक 3:30 वरांचेर आमी अभिषेक करपाक सुरू करता. आयज एक दीस असो आसता गर्भकुडीन वचून कोणाकूय पुजा करपाक मेळटा. आयज गर्भकुडीन वचून कोणाकूय पुजा आमी कोणाक भेदभाव करिना.
म्हणजे प्रत्येक जे भाविक आसा तेणी इवन आपल्या हातीन स्वता बेल दूध तुजे कडेन घालपाक आनी हो फक्त आमी ह्यो एक महाशिवरात्री दिसा दिता आनी श्रावणाच्या लास्ट सोमारा फक्त आमचे 12 मेरेन आसता फूल डे आसना सकाळचे 5 ते दनपारचे 12 मेरेन अभिषेक कितले पर्यंत जाता हो? चालू केला तो आयज आतां आमचो 8 मेरेन आसतलो रातचो 8. रातचे 8 मेरेन त्याच्या पयलीं कोणाक पावणे 8 मेरेन म्हाका पावपाचें कित्याक पावणे 8 तेन्ना गर्दी आसता ती पावणे 8 म्हणजे ब्लॉक जाता 8 मेरेन सोंपतलें